म्हाका सांगपाचें कशें दिसता की जेन्ना आमी गोंयभर म्हादय खातीर रडटा, आमचें उदक आमकां वाचोवंक जाय, म्हादय वाचोवपाक जाय, तेन्ना आमचो सरकार ह्या कर्नाटका कॉर्पोरेशन बीच क्लिनिंगाक हो कॉन्ट्रॅक्ट कसो दिलो? हेंच्या कडल्यान हो कॉन्ट्रॅक्ट काडून घेवपाची गरज आसा खरें म्हटल्यार. आनी आत्मनिर्भर भारत ही जी गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा, त्या हितून आमचो कोण गोंयकार आसा, जो कोण बीच क्लिनींग कॉन्ट्रॅक्ट घेता, तेका हे कॉन्ट्रॅक्ट दिवंक जाय. एक्चुली म्हटल्यार हांव परत एकदां गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तेंच्यांनी इमिजिएटली हेजी दखल घेवंक जाय. टार बॉल जे पेट घेतलो, हेन्सफोर्थ फाल्यां अशें जावंक शकता की परत ह्या टार बॉल जे आसा, तांकां परत पेट घेवंक शकता. आनी ताका लागून ऑलमोस्ट 8 ते 10 दीस वयतले हे टार बॉल्स पालोवपा खातीर, जे उजो जो आसा न्हू पालोवपा खातीर. आयज हांव खरेंच धन्यवाद मागता आमचे लायफ गार्डांचे आनी तशेंच लोकल्स हांगार खूब जाण आसलेले, तेंच्यांनी वेळात वेळ काडून बेगीन धांव घेतली हांगर आनी रेंव बीन मारून, सगळें उदक बीन मारून तेंच्यांनी ही आग जी आटोक्यात हाडलेली आसा.